नमस्कार येवकार तुम्ही पळयता न्यूज डेली आनी हांव दिनेश नायक। आयज आमी गजाल करतले ते म्हटल्यार मार्दोल पुलीस स्टेशन। हय, आयज मार्दोल पुलीस स्टेशनाक सारकें 1 वर्स कंप्लीट जाता। मार्दोल पुलीस स्टेशन म्हटलें म्हणटकच आमकां सगळ्यांक पयलीं याद जाता तो म्हटल्यार बाणस्तारचो भिरांकूर एक्सिडेंट। जो एक्सिडेंट पुराय गोंयभर गोंयान गाजलो, तशेंच पुलीस स्टेशनूय बी गोंयभर गोंयान गाजलें। पूण तेज्या उपरांत तशा पद्दतीच्यो केसी कांय जाल्यो ना। हें एक देवाची कृपात म्हणपाची। कारण पिरो मतदारसंघाचो आमदार गोविंदबाब गावडे हाणें एक स्वप्न पळयल्लें, तें म्हटल्यार पिरवो मतदारसंघाक एक स्वतंत्र पुलीस स्टेशन जावचें, जेणे करून जायते क्रायम, जायत्यो चोरयो ज्यो आसा हांचेर खंय तरी आळो येतलो। गांवांत म्हटलें म्हणटकीर बारीक बारीक जमनीचे इश्यू येता, बारीक बारीक झगड्यांचे इश्यू येता, आनी गांवचो मनीस म्हटलो म्हणटकीर ताका समजोवन सांगपी कोणी तरी जाय पडटा। आनी तें काम जर कोण करपाक शकता आसत जाल्यार त्या पुलीस स्टेशनाचो PI, तो मागीर कोणीय आसूं। आमी जायते फावटी पळयता, प्रत्येकाक एक उमेद आसता की आपली केस जी आसा ही PI कडेन वचून आपूण आपलें घराणें मांडचें, पूण जायते फावट अश्यो कांय गजाली घडना। पूण मार्दोळ पुलीस स्टेशन ह्याच खातीर उबारलेलें आशिल्लें की प्रत्येक जी गजाल जी आसा ही हवालदारा मेरेन पावच्या पेक्षा, PSI मेरेन पावच्या पेक्षा पयलीं ही गजाल PI मेरेन पावची, आनी थंयच जर ती सॉल्व जाता जाल्यार थंयच ती सॉल्व करून मोकळी करची। आनी जेन्ना आमी लोकां कडेन उलयता, लोकांचो जेन्ना आमी प्रतिसाद आयकता, तेन्ना आमकां जायत्या जाणां कडल्यान आमकां आयकपाक मेळटा तें म्हटल्यार आमी पुलीस स्टेशनाचेर जर गेले जाल्यार आमकां PI उलोवपाक मेळटा। तो मागीर खंयचोय PI आसूं। सद्या मार्दोळ पुलीस स्टेशनाक 4 PI जाले, सद्या 4थो PI चालू आसा। आमी देवा कडेन बी मागुया की हो जो PI आसा हो तरी उरचो, कारण आयज सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो सुरळीत चल्लेल्यो आसा। जायते क्रायम कमी जायत आसा। खरेंच गोवा पुलीस बरें काम करता आनी अशेंच तांच्यांनी काम करचें। कारण जेन्ना पयलीं पोंडा पुलीस स्टेशन जेन्ना आशिल्लें तेन्ना त्या पुलीस स्टेशनाचेर खूब मोठो भार आशिल्लो। सावड्डेचें पोंत तें हेवटेन कुमारजुवा मेरेन, ह्यो कांय गजाली जर कितें तर जाल्यो आसत, चोरयो जाल्यो आसत जाल्यार थंयच्यान थंय पावप म्हटल्यार खूब मुश्कील जातालें। पूण आयज तशें ना, आयज ती परिस्थिती ना। आयज फोंड्यान एक पुलीस स्टेशन आसा आनी पिरवो मतदारसंघान स्वतंत्र अशें एक पुलीस स्टेशन आसा, जेचे म्हाका दिसता 2 पंचायती मडकय मतदारसंघाच्योय बी येता। गोविंदबाब गावडेन पळयिल्लें स्वप्न पुराय करपाचें धाडस ते दवरतात हें हाजे वयल्यानूच कळटा। कारण आमी विकासाचे बाबतींत जर पळयशी जाल्यार पिरवो मतदारसंघाचो विकास जर पळयतशी जाल्यार आमकां पळोवपाक मेळटा त्यो म्हटल्यार गव्हर्मेंट प्रायमरी शाळा, ज्यो कितलेशींच वर्सां ज्यो बंद पडपाक पाविल्ल्यो, जेची संख्या जी आसा भुरग्यांची संख्या ती कमी जायत चल्लेली, तितून आयज जायतें बरें जायत्यो सुविधा दिवन बरे लोक येवपाक लागलेले आसात। गव्हर्मेंट हायस्कूल जें आसा हें 100% रिजल्ट काडपाक लागलेलें आसात। हेजें श्रेय जर कोणाक वयता आसत जाल्यार तें म्हटल्यारूच भाऊ साहेब बांदोडकरान जें स्वप्न पळयिल्लें तेंच्या पावलार पावल मारून चलपी आमी जायते पिरवोचे तांकां भाऊच म्हणटा, अशेंच गोविंदबाब गावडे हांकां वता। आमी आयकोया पंचांचे, सरपंचाचे आनी मिनिस्टर गोविंदबाब गावडे हांचे विचार। पळयत रावात न्यूज डेली खातीर हांव दिनेश नायक। मार्दोल पुलीस स्टेशन आज 1 वर्स पूर्ण जाता। एक स्वप्न आशिल्लें की फोंडा तालुक्यान फोंडे मध्यम वर्गीय अशें जें पुलीस स्टेशन जें आशिल्लें ताजी व्याप्ती जर पळयली जर आशिल्ली जाल्यार ती खूब मोठी आशिल्ली
आणि म्हणूनच आज वाढतो जो लोकसंख्या जी आसा ताका अनुसरून ह्या फोंडे मतदारसंघाचे किंवा फोंडा तालुक्यान जे पुलीस स्टेशन जे आसा ताका दुसरें पुलीस स्टेशन अत्यंत गरज आशिल्ली आणि हीच गरज बाळगून खरें म्हणल्यार हो एक म्हज्या मॅनिफेस्टोंतलो जो वचननामा हांवें दिल्लो आशिल्लो तातूंतलो एक प्रकल्प जावन आसा, एक वचन जावन आशिल्लें आनी तें फाटल्या वर्सा पूर्ण जाल्लें आसा. एक गोष्ट ज्या पुलीस स्टेशनाच्या अंतर्गत 2 इंडस्ट्रियल इस्टेट येता आनी त्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीन भितर कंट्रोल करप परप्रांतीय कामगार आसात, बाकीचे वेगळे वेगळे इश्यूज जे आसात तेवूय अरायज जातात आनी म्हणूनच इंडिपेंडंट पुलीस स्टेशन आसपाची खूब गरज आशिल्ली आनी तें पूर्ण करपा खातीर आमी सगळ्यांचे लोकांच्या आशिर्वादान हांव म्हणटलो आमच्या आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत यांच्या तेक्यान तें आज जाल्लें आसा. एकूच गोश्ट आसा की कारण कितें आशिल्लें एका दुसरें पुलीस स्टेशना खातीर, तर कारण एक आशिल्लें की मार्दोळचें पुलीस स्टेशन खरें म्हणल्यार आमचो एरियेचो वाठार जो आसा तो खूब सौम्य आसा, शांत आसा आनी कितेंय जर कुफुसांव सुद्दां जर जालें जाल्यार आपापसात जेन्ना मध्यस्थी करता त्या वेळाचेर आमी सजमतात. अशे तरेच्या म्हज्या मतदारसंघाची मानसिकता आसा. म्हज्या मतदारसंघाच्या बरोबरूच मडकय मतदारसंघाचे 2 विलेज पंचायत मडकय आनी मडकयची इंडस्ट्रियल इस्टेट आनी कुंडय ह्या दोनूय पंचायतीचो आस्पाव आसा. एका वर्षाच्या कारकिर्दीन आमकां तशें व्हडलो तसो पुलीस स्टेशनाचेर भार आयलो अशें जालें ना, सोडून परप्रांतीयांचे थोडेशे विशय खून म्हणू नाका, थोडेशे मॉलेस्टेशन म्हणू नाका, अशे 2-3 केसी ह्या पुलीस स्टेशना वयल्यान एक कांय गोश्टी जाल्ल्यो आशिल्ल्यो आनी म्हणूनच ताजी इन्क्वायरी, ताजी चवकशी केले नंतर हे सगळे काही गोश्टी पुलीस स्टेशन आसप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा आनी जितले कंट्रोल, जितली ल्हान एरिया आसतली ते ल्हान एरिया बरे तरेन हे पुलीस स्टेशन हँडल करपाक शकता आनी म्हणूनच त्या पुलीस स्टेशनाचो उगम जावचो, त्या पुलीस स्टेशन नवें पुलीस स्टेशन जावचें त्या खातीर आदरणीय आदले आमचे मुख्यमंत्री स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर यांचे हांव खूब आभार व्यक्त करतलो, केल्लोय आसा. कारण तांणी जी आमची गरज जी जाणून घेतली आनी इमिडिएटली ताणें ग्रीन सिग्नल दिलें. 2017 ज्या वेळाचेर आमदार जालो पयल्याच आमच्या अधिवेशनाक, जुलैच्या अधिवेशनाक ताणें रितसरशें जाहीर केलें आनी तें केले नंतर त्यो काही गोश्टी आज पूर्णत्वाक आयिल्ल्यो आसा. ह्या पुलीस स्टेशन मार्दोळचें पुलीस स्टेशन तरी एका कारणा खातीर बरेचशे लायमलायटान आयले, ते म्हळ्यारूच बाणस्तारीचो जो एक्सिडेंट जाल्लो आनी 2 अपघाती मृत्यू जाले, 2-3 जाणांक आज अंथरुणाचेर आसात आनी ते हँडल करता आसतना कशें कितें जालें कितें ना जालें हें चवकशीच्या अहवाला नंतर आमचे मुखार येतलेंच येतलें. पूण तो एक इन्सिडंट जर वगळलो जाल्यार मार्दोळचे पुलीस स्टेशनाचेर तशें अजून पर्यंत कोणाची तसो एलिगेशन किंवा आरोप तशें कांय जाल्ले ना. कारण मार्दोळचो जो स्टाफ जो आसा, जे PI आयिल्ले आसात तेंच्यांनी बरे तरेचें काम केल्लें आसात आनी अशेंच काम हांव तांकां करपाक सांगता की कोणाक दुखोवपाचें ना. कारण पुलिसाचें प्रथम पयलें काम जर कितें जर आसा मध्यस्थी करपाचें, तो मागीर म्हजो विरोधक आसूं म्हजो समर्थक आसूं, कारण ह्या विशयाक हांव केन्नाच इनवॉल्वड जायना. क्रिटिकल काही गोष्टी जर आसल्यो जाल्यार समजून घेवपाचो प्रयत्न आसा, कारण आमी एक लोकप्रतिनिधी जावन आसात आनी जे कोण येतात तांकां उत्तर दिवप सुद्दां म्हजे तितली जबाबदारी आसता. आनी म्हणूनच अशाच ह्या पार्श्वभुमीचेर आज त्या पुलीस स्टेशनाची जी उभारणी जाल्ली आसा ती खरोखरंत काळाची गरज आशिल्ली आनी त्याच अनुशंगान आज फोंडेच्या पुलीस स्टेशनाचेर जो भार जो आशिल्लो तो कमी जाल्लो आसा.
नमस्कार. हांव दिग्विता दिलीप सतरकर, वॉर्ड नंबर 9चे पंच, आमचे वेलिंग प्रियोळ कुंकळे पंचायतीचे. आज आमचे मार्दोळ पोलीस स्टेशनाक 1 वर्स पूर्ण जाता. हे मार्दोळ पोलीस स्टेशन हांगा हाडून आमच्या आमदारान, म्हणजे मार्दोळा आमचे पोलीस स्टेशन आमकां करून दिवन आमच्या आमदारान आमकां आमच्या लोकां खातीर भरपूर एक बरी गोश्ट केल्ली आसा. म्हणजे आमच्या लोकांक कितें जातालें, कितें आमचे कंप्लेन्स आसत, कितें केसीस आसत जाल्यार फोंडा वयचें पडटालें पोलीस स्टेशनार. फोंडा वयतकीर आमकां कितें जातालें, थंय भरपूर केसीस असल्या कारणान आमकां एक वेळ PI बी मेळना जातालें. पण आतां कितें जाता, हांगा जाल्ल्या कारणान आमकां कितेंय समज प्रॉब्लम असलो जाल्यार झप्प करून वचोन थंय रोखडेच आमकां ते आमकां अटेंड करता. गेले नंतर आमचे PI बी सगळे स्टाफ बी थंय बरे भशेन आमकां अटेंड करता. आनी तेजे कारणान हांगा चड आतां पळोवपाक गेल्यार चड अश्यो केसीस बी आमकां दिसना. पयलू जश्यो दिसताल्यो, आमच्या वॉर्डान सुद्दां पयलू खूब फावटी अश्यो चोरी बी जाल्ली आशिल्ली. पण आतां हें हांगा मार्दोळा येयल्ल्या कारणान हांगा अशें दिसून येना. तेजें श्रेय म्हणल्यार म्हणजे म्हाका दिसता चडशें अशें आमकां लागीं जाल्ल्या कारणान पोलीस स्टेशन सगळो कंट्रोलान येयल्लो आसा गुन्हा अशें दिसता म्हाका. तेन्ना हांव सांगपाक सोदतां कितें खरेंच हें आमकां पोलीस स्टेशन हांगा मार्दोळा जावन आमचे खातीर सगळ्या आमच्या लोकां खातीर बरी गोश्ट जाल्ली आसा. आनी हो स्टाफ हांगा आमचो मार्दोळ पोलीस स्टेशनाचो, तशेंच आमचे PI हांगा बरें काम करता. आनी तांकां अशेंच तेंचें काम फुडें तेंणी बरें दवरचें, चालू करचें अशें म्हणून हांव तांकां शुभेच्छा दितां. आनी तेंचें वर्स पूर्ण जाल्लें, तांकां वर्स हांगा पूर्ण जाल्ले बद्दल तांकां मना पासून आनी एकदम शुभेच्छा दितां. देव बरें करूं. नमस्कार. हांव वेरें वागुर्मे सरपंच शोभा पेडणे उलयतां. आयज आमच्या पिरवळ मतदारसंघान मार्दोळ पुलीस स्टेशनाक 1 वर्स पूर्ण जाल्लें आसा. त्या बद्दल हांव तेंचे स्टाफ आमचे आनी आमचे पिरवळ मतदारसंघाचे आमदार गोविंद गावडे सर यांचे मना पासून अभिनंदन करता की आमकां हे स्वतंत्र अशें पुलीस स्टेशन दिवन खूब अशें बरी गजाल जाल्ली आसा. आमच्या गांवांत अशें चोरी मारी झगडी जाली सुद्दां जाल्यार रोखडे आमचे स्टाफ आसा ते रोखडी तेंची एक्शन घेता आनी रोखडे फोन केल्या उपरांत बरें आमकां सेवा मेळटा. आनी खरेंच तेंचें हांव अभिनंदन करता की आमकां अशें स्वतंत्र मेळून आमकां बरें मेळ्ळें आसा. आनी ह्यान फुडें सुद्दां तेंच्यांनी आमकां बरी सेवा दिवची अशें म्हूण तेंचे कडेन मागता.